देवयतात आणि ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोरनिपात आणि नमस्कार करता तुका सोम्याची जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उत्सव रचनेचो देवाचें उतर. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी सोमदिरांतल्या माचल्याचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनूपण चलोवं. नियाळ आवय वरवीं जेजू जल्माक आयलो आनी तिच्या गोपांत तो खेळ्ळो आनी वाडलो. जेजू मरतोच ताका कुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. रचनेच्या गोपांत आमी जियेतांव आनी वाडटांव जाल्यार आमची वागणूक रचने सवें कसली जाता काय? देवान मनशाक दिल्लें दोनीपण देवाचे रचनेचें निसणटण करूंक न्हय, पूण ताची काळजी घेवंक. ही रचनेची काळजी न्हयच रचनेच्या बरेपणा आनी फायद्या पासत, पूण मनशाच्या बरेपणा पासत गरजेची. मनशाचे आशेक लागून रचनेचेर आक्रमण वाडत आसा. थोडीं भाव भयणां रचनेची राखण करूंक आपलो ताळो उबारतात. सोबार तरेनी रचनेची राखण करूंक वायटाचेर निश्चेत मारतात. मागणें मोगाळा जेजू, तुजे रचनेक मान दिवंक, वायटाचेर निशेध मारूंक आनी आमच्यो कोरण्यो रचनेक वायट हाडटल्यो जायना जावंक आमी काळजी घेवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. कापलूत आमची कोर सोम्या, कापलूत आमची कोर. तुजो प्रेमीत मोग सासणे पेलते सोरी हावें तुका ओगण्याची लेबे बेगून म्हाका सायबा. 14वें स्थान जेजूक फोंडाक निकुतितात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उत्सव विसावाचो देवाचे उतर. आनी जेजून तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचात, सगळी रचनेक शुभ वर्तमान पळकतात. भावाक दूद दीत आनी पवित्रस्थान घेतीत ती सोडवून सोडटलीं, पूण भावाक दवरिना जातीत ती कास्तीचे फर्मोन घेतलीं. भावाक दवरतल्या सवें ह्यो खुणा दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितें पिपियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतलीं. नेयान जेजूक फोंडाक निकितात, पूण ह्या फोंडान सगळें सोंपना आनी कबार जायना. ह्याच फोंडांतल्यान नवें मिसव सुरू जातलें, तें म्हणल्यार जेजूक परगटपाचें. आज प्राचीत काळाचो पयलो शुक्रार. आमी बोडदेची फिरगोसकारां वर्सान वरस ही कुर्साची वाट ह्या शेतान आमी करता. म्हणटच आयच्या दिसा जायतीं आमची भाव भयणां आयलीं आनी हे कुर्साचे वाटेंत भावार्थान वांटो घेतलो. तेच परी आमी दर शुक्रारा ह्या आमच्या शेतान ही कुर्साची वाट आमी करता. आमच्या भाव भयणांक ही कुर्साची वाटेक आमंत्रण. गिस्तूच 6 वरांचेर आमची ही कुर्साची वाट सुरू जाता. उपरांत कुर्साचे वाटे उपरांत 7 वरांचेर आमच्या कपेलांत पवित्र संस्कारा मुखार आमी मागणी करता. सगल्यांक तुमकां आमी आमंत्रण दिता. सगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओक्को दिता, ओतम्या म्हज्या काळजांत देवाचे
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं उगडास करता फाल्यां चलपाची यात्रा वस्ता आयच्या दिसा ही कुर्साची वाटेची मांडावळ करतले आमच्या देव संदेशकारांक उगडास करता